आता पुढे आमचा फायनल राउंड दॅट इज कॉल्ड एज रीड माय लिप्स. माझ्या नो एकमेकाचे. ऑलराइट, लेट्स स्टार्ट. ऑलराइट, रीड माय लिप्स विथ पियर्सन अँड फ्रान्सिस. रेडी? Ready? Done. Okay. Ready? Ready. Okay. फकत 30 सेकंड असतले. Okay, and your time starts now. मूठ मान तोंड फोटोलो. कस्ता मरे तुम्ही नो कोई शिकवण येईल काय म्हणून. ऑलराइट, ओके, तियात्राला फायटिंग आहे उघडा असेल काय म्हणून का. ऑलराइट, सेकंड वन. सेकंड. फुगडी ना सगळे. ओके. Okay. And your time starts now. आता वॉस. गेट लॉस्ट. कितली बार क्लू दिता काय म्हणता का तू? कोट्टा कित करूया. कितकोन कोणता? आताच कल्ली प्लेट करपा बोला. ओके, लास्ट वन. Ready? Yeah, ready. And your time starts now. ऑडियंस नाचो किए. हाँ. ऑडियंस. ऑडियंस गाँव के. 30 सेकंड आर बड़े. किती कोणी सांग. थिएटर. ऑडियंस थिएटर के. हाँ. एशको ना दे. सारख्या. दे. ऑडियन्स ते आता. तियात पडून घे. त्याने एक Audience एक्स्ट्रा theatre द्यायला के तर आपल्याच. ऑलराइट, ओके, एक पॉइंट दिता तुका. ऑलराइट. ऑलराइट, रेडी फ्रान्सिस? Ready. 30 seconds. Your time starts now. पावस पडटा गरम जाता. तुम रीड लिप्स करपा ह्या काय म्हण फॅमिली ह्या काय म्हण एकमेकाचे. एकमेकांनो. ओके, सेकंड वन. Okay. Ready? Your time starts now. Light. Like. Lighter. Lighter. Laughter. कोण सांगायच्या का आता. सारको सांग रिएक्शन कोण. लेट. लेट कामा. कित म्हणत आहे? लेट कामा. लेट. कामा कामा बघ. लेट येता. लेट जालो. लेट कामर. सांग रे आपण. लेट कामर हांव कितें सांगत तुका. ओके, लास्ट वन. लास्ट आता किती पास काल मग किती आरो. 30 seconds. Your time starts now. सुसेगाद राव. Done, man. Well played.